मिसांव मुखारसून व्हरूंक जबाबदारी घेता. आज जेजू बऱ्या गवळ्याचें मिसांव मंगळूर दियेसीसीन फुडें व्हरूंक लॉयड रोहन डिसोजा मोडेंत्यार फिर्गजिसो, डेन्झिल रोड्रिगस नायनाड फिर्गजिसो, जीवन डिसोजा बेळा फिर्गजिसो, जॉयल मोंतेरो कॉर्डेल फिर्गजिसो आनी अविल सांतुमायर शितडी फिर्गजिसो. हे विंसलेले उमेदवार आमचे समोर आयिते आसात. तांचे पासत तशेंच तांचे आवय बापूय पासत तांकां तरबेती दिल्ल्या सर्वां पासत आमची मागणी देवाक आमी भेटोवया आनी ते क्रिस्ता सारके बरे गवळी जाव म्हणून ह्या मिसा वेळार आमी मागया. आतां प्रवेश गिताक आमी सर्व उबी रावया.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. शांती तुमचे सोवे आसू. आपल्या कुटुंबदारा सांगता, सैऱ्या दैरा सांगता, पवित्र सभेच्या या जाकां बराबर आणि तशेंच सर्व बवडत्या सांगता हे 5 जण भाव आपले हात जोडून हाजीर आसात, सकडांनी हात जोडलात, मागणें करनासात, देवाचे आशिर्वाद मागूंक आपलें समर्पण करूंक. तांच्या सांगात आमी आमची मागणी तांचे पासत भेटोवया ह्या मिसाच्या बलिदानान. हें फावो ते वरी भेटोवच्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरूंक सांगता. मनार चिंतून तोंडान विसरून वायट आदारून आनी बरें सुरून हांवें सैती पदकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो गौण अपराध. ह्या पासून सदां संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात पूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुझ्या परजेक सलोवच्याक याजकांच्या मणियारपणाचो तो उपयोग करताय. आज याजकीपणाचें देणें दिवंक विसरून काडटाय त्या तुज्या पवित्र सभेच्या प्रधान सेवकांक तिरासणेन तुजे कुशेक कालती जावचें देणें दी. अशें आपल्या मणियारपणांत आनी जिवितांत क्रिस्तांत ते तुका महिमा हाडूंक ते पावो, जो तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सरेस्पराचे उतार म्हाका पावले. आवयच्या कुसव्यांत तुका रसचे आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादीक असो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हळें, हा सरेस्परा देवा, म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. हांव एक भुरगो. पूण सरेस्परान म्हाका जाप दिली, हांव एक भुरगो अशें म्हणा नाका. जाचेशी हांव तुका धाडटां ताचेशी तुवें वचूंक जाय. जें हांव तुका फरमायता तें तुवें सांगूंक जाय. तांकां भिये नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवें आसा, उलयता तो सरेस्पर. तेन्ना सरेस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय, म्हजीं उतरां हांव तुज्या तोंडांत घालतां. देवाचे उतार हे. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. म्हज्या सुमयान सर्वेस्पराक मोळ्ळें. बोस तूं म्हज्या उजव्या पाडाव कर तुज्या वैरीक. तुज्या पांयां तळा हांवें घालीसर. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. तुजे राजवटकेची पदवी सियोनातावन सर्वेस्पर तुका दितलो म्हूण. तुज्या दुस्माना वयर राजवट चलय. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. पवित्र तुका पदवी लाभलेल्या दिसा तुजी परजा संतोषान तुजे सेवेक लागतली. फांत्याच्या दवा बरी हांव तुका जल्म दितलो. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. सर्वेस्परान सपोत दिला, दिल्ले उतर तो बदलचो ना. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक.
हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वसप. भावा भयणीनो, हर एक श्रेश्ठ याजकाक मनशा मदलो विंचून काडतात आनी मनशाचे तर्फेन देवा उजीर सेवा करूंक पातका खातीर कानिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तसो अस्क जल्लो निमती नेणाऱ्यांक आनी सुकोन पडलेल्यांक तो कळवळाय दाखोवंक शकता. आनी अस्कतकाये लागून जशें परजेच्या पदका पासत तशें आपल्याच पदका खातीर ताणें बलिदानां भेटय जय. आरोना बरी देवान आपयलेले खरीत कोणी मनीस ही वडवीक आपुणूच हाती घेना. तेच बरी क्रिस्तांनी श्रेश्ठ याजकाची वडवीक आपणे जावंक घेतलेली. न्हय बगार ताका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हळें, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तशेंच आनी एक कडेन ताणें म्हळां, तूं ससना याजक मेल्की सदेकाच्या वर्गाचो. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक शकतल्या लागीं बोब घाल आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंती करूंक लागलो. ताच्या मनकुल्या खालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सुसुल्ल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्णकायेच्या शिकाराक ताका उबारतच ताचे उतार पाळतेल्या सोमेस्ता ससनाच्या तारणाचें कारण तो जालो आनी देवान ताका मेल्की सदेकाच्या वर्गाचो श्रेश्ठ याजक नेमलो. देवाचे उतार हे. देवाची मोदुकार. दुर्बळ्यांक बरे कबार परगट करूंक, बंदेंत आसलेल्यांक सुटका भासावंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला.
तुमी म्हज्या मोगांत रावजय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसूं न्हू. तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीचय. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात. तुमी भायर सरन वचून फळ दिसय, उरचें तसलें फळ दिसय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश. तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतर हें याजकी दिक्षा घेवंक आसच्या दियोकोनांक त्या वर्गांक फावो म्हणून सांजुजे सेमिनरीचो रेक्टर भौमानादीक बाब दोतोर राजेश रोजारियो बिस्पाक शिफारस करता. देवाच्या आदारार पातयेवन बिस्प तांकां याजकी वर्गाक विंचता. तांची विंचवण जाल्या उपरांत आमी संतोशान सोम्याक दिन वाचुया. गीत गावचें. तें जाल्लेंच बिस्पाची शिकोवण आमी आयकोवची. याजकी संस्कार घेवंक आसात ते मुखार सरात. दियाकोन लॉयड रोहन डिसोजा, दियाकोन डेन्झल रॉड्रिगस, दियाकोन जीवन डिसोजा, दियाकोन जोयल मोंतेरो, दियाकोन आविल सांतुमायो, भौमानादीक बापा, ह्या आमच्या भावांक याजकी वर्गाक उबारात म्हणून पवित्र सभा मागता. ते याजकी वर्ग घेवंक फावो तसले म्हूण तूं जाणाय. क्रिस्ती परजे लागीं विचार केल्या उपरांत आनी तांचेर जबाबदारी आसलेल्यांचें मत घेतल्या उपरांत ते फावो तसले म्हणून दिसून आयलां. सर्वेस्परा देवाच्या आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या आदारान हे आमच्या भावांक आमी विंचून काडटा. आमी सर्वांनी बसून गवळी बापांची शिकोवण आयकोवची. जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आविलाची सांत तेरेज तिका एक बरो आत्मीक डिरेक्टर सोदून आसली. साबार याजकांक ती भेटल्ली जाल्यार तिका तृप्ती नातली. थोडे बरे भाग्यवंत याजक, विशेष मागण्याचे मनीस,
पूण थोडे फावटी ते मागण्याचे मनीसी भाग्यवंत मनीसी तिका कुमक करूंक सोकोंक ना. मागीर निमाणें कुर्साचो सांजो हांव तिका जोगतो आत्मीक डिरेक्टर म्हूण ती जाणा जावन ताका तिणें लागीं घेतलो. ताचे कडेन आपलें काळीज उगोवन सांगलें. उपरांत तिच्या आत्मचरित्रेंत ऑटोबायोग्राफींत आनी तशेंच द वे ऑफ परफेक्शन संपूर्णकायेच्या वाटेर ह्या पुस्तकांत तिच्या भयणीक कसले आत्मीक डिरेक्टर जायचे की म्हणून ती सांगता. ती सांगता मस्तू जण आत्मीक डिरेक्टर आसात, थोडे बरे भाग्यवंत आसात, पूण सक्कड भाग्यवंत आशिल्ले आत्मीक जिवितांत कुमक करच्या बदलाक थोडे अडखळी घालतात. तांकां समजल्ल्या प्रमाणें देखून आत्मीक डिरेक्टर असले आसूंक जाय, तांचे कडेन शाणेपण आसूंक जाय, आत्मीक संगते विशयान सारकें तीर्प दिवचें तसलें शाणेपण आसूंक जाय, तांचे बराबर तांकां आत्मीक अनुभव आसूंक जाय. तांचे सांगता पवित्र पुस्तकाची गूंड जाणवाय आशिल्ले शास्त्री ते जावंक जाय आनी अशें शिकप आशिल्ले द लर्नेड वन्स अँड द होली वन्स, शिकप आशिल्ले आनी भाग्यवंत आशिल्ले असले आत्मीक मेस्त्री तुमकां मेळटा पर्यंत सोदना करा म्हणून ती तांकां भयणीक सांगता. कित्याक म्हळ्यार केवल शिकप मात्र आसून आत्मीकपणांत वाडावळ जावना जाल्यार ते ल्हान ल्हान संगती म्हणून हें बेश्टें म्हणून चिल्लोवन उडयतात वा खंयचें कारण दिवन हळवायर घेतात वा थोडे केवल भाग्यवंत म्हणून मात्र सांगून मनशाचें नीज कितें घडता तें समजनासतना रावतात. देखून दोनीय संगती जाय, शाणेपण, अनुभव आनी ताचे सांगता शिकप, हे तिनी आसले जाय. कोशेडदोच्यो संगती जाणा जावचें काम सुलाभ न्हय. मनशाच्या वाडावळीक कुमक करूंक जोगते मेस्त्री आमचे मदें आसूंक जाय. आमकां खंयसर मेळटात, आमी ह्या जागांक असले मेस्त्री म्हणून मानून घेता, तांचे कडेन कुमसार जाता, आत्मीक संगती सांगता, काळीज उगडन सांगता, अंतस्करणाची तनकी आसलें आसा तशें तांच्या मुखार दवरता. जोगती शिकोवण, मार्गदर्शन आनी आमकां आमच्या जिविताचे वाट दाखयतीत म्हणल्यार बरें. तशेंच आत्मीक डिरेक्टोरी आसात जावं तरबेतेच्या वेळार ह्या इतर वेळारी हर एकल्याक आत्मीक मेस्त्री आसचें गरजेचें. एक याजक, एक प्रावादी, जेजूचें तोंड, ताचें मुखामळ, मोइजेन आपणाक समा उलोवंक कळना म्हणल्या वेळार निर्गमन ग्रंथ सांगता देवान आरोनाक विंचलो आनी म्हळें, आरोन तुजें तोंड जातलो आनी तूं ताका देव वा देवा बरी. हांव कितें तुका सांगता तूं आरोनाक सांग आनी आरोन तुज्या नांवान उलयतलो, तुज्या पडतेन उलयतलो. याजक एक प्रावादी, देवाचेंच तोंड, जेजूचेंच तोंड आनी ताच्या तोंडा मारिफात देवाचें उतर आयकोंक लोक अत्रेगून रावता. वतिकान दुसऱ्या महासभेन दिल्ल्या याजकांच्या जिणी आनी मिसां विशयांतले दस्तावेज सांगता देवाची परजा याजकाच्या तोंडांतल्यान भायर सरच्या उतरां मारिफात एकवटीत जाता. कोणाक येदोळ देवाचें उतर लाबोवंक नागी तांचे थंय बावडताचें किटाळ पेटोवन आनी कोणाक देवाचें उतर येदोळ लाबोवन बावडत रुता लागीं तो बावडत संपूर्ण साळान जोळोवंक परजोळोवंक याजकाच्या तोंडांतल्यान भायर सरचें उतर उपकारा पडटा. देखून याजकांक प्रथम मिसांव प्रथम काम शिकोवन दिवचें, देवाचें उतर परगडचें, शर्माव सांगचें, ह्या दिशेन दोतोन शिकोवची. कितें सक्कड आमी करूंक जाता देवाच्या उतराच्या पडतीन तें करूंक प्रथम काम प्रावादेचें. ताच्या उपरांत याजकपणाचें पवित्र करचें आनी ताच्या सांगाताच गवळीकपणाचें सेवेचें काम, हे तिनीय तरांचें मिसांव याजकाक आसा. हेच्या पयल्या वाचपांत पळया प्रावादी जावन जेरेमियाक तरणाटो जेरेमिया ताका विंचलेल्या वेळार
तो भियेलो म्हाका उलोवंक कळना सरेस्परा देवा म्हाका उलोवंक कळना हांव ल्हान भुरगो म्हणल्याक देवान म्हळें तूं ल्हान भुरगो म्हणनाका तुका आवयच्या कुशव्यांत रसचे आदींच म्हाका तुजी वळख आसली तूं जल्मोवच्या आदींच हांवें तुका पवित्र केलो राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो पळय म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां बांदून हाडूंक उबें करूंक आनी देस वांटूंकी खंयचें खोटें आसा तें नाश करूंक खंडन करूंक खंयचें बरें आसा तें उखलून व्हरूंक बांदून हाडूंक देव याजकाच्या तोंडान देवाचेंच उतर आपलेंच उतर घालता आनी देखून एक याजक देवाचें मेगाफोन हांगा व्हडले व्हडले मायक्रोफोनाचो मुखार व्हडले सावंड बॉक्स आसात तशे सावंड बॉक्स म्हणयेत याजक आनी तांचें तोंड सदांच देवाचें स्तुती गितां गावचें आसलें आनी देवाच्या शब्दाक उच्चार दिवचें आसलें जाय जय म्हणून आमी सांगता आनी पातयेता मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो कितें घडटा एका याजकान हें शब्दाचें काम केल्ल्या वेळार देवान उगडापें केलां जायत्यो संगती पूण ते याजकाच्या तोंडान तावन भायर वयल्ल्या वेळार कोणाच्या काळजांत बीं जावन पडलेल्या वेळार जशें पावसिल्या दिशेन पिरपिरो पावस पडटा आनी बुमींत रोमोन जर जाता गी तशें हें देवाचें उतर किर्लोवन फळ दिवंक शकता पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी थंयसर बावट रुता जाता त्या उतराक जाप जावन आनी बावडटा विणें कोणेंच देवाक मानवल्ली जिणी जियोंक साधना मार्कुच्या वांजेलांत अखेरीचीं उतरां जेजूचीं वसोंक सगळ्या संवसारार सुवार्ता परगट करूंक कोण सत मानता आनी पवित्र स्नान घेता तो बाचाव जातलो आनी कोण सत मानिना तो क्यास्तीक पात्र जातलो सत मानच्याक पवित्र स्नान घेवच्याक देवाच्या मणियराच्या तोंडान तावन भायर सरचें देवाचें उतर भोव गरजेचें आनी तें कशें परगट करी जायी देवाच्या कुशे प्रमाणें देवान आशिल्ल्या प्रमाणें आमी परगट करी जाय हाच्या मारिफात बाचावी लाभता ससनाच्या जिविताचें दार तांकां उगडता म्हणलें याजकान समजूंक जाय याजक आमच्या जिविताचो अविभाज्य वांटो आमी जल्मून 40 दीस जाताना 40 येतना आमकां याजका सरशीन व्हरतात थंय दारवट्या कडेन आमकां तो काण घेता पुरश्यावर आपोवन हाडटा आनी ताच्या उपरांत देवाचें उतर आमकां आयक कशें करता आमच्या कानाक आवय बापायचो बावार्थ जिवो करता आनी बावार्थाच्यो बासोवण्यो करता आनी ताच्या उपरांत उदकान आमकां पवित्र स्नान दितात बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याच्या नवी त्या दीस आराम जाल्ली याजकाची जिणी ह्या एका मनशाच्या जिवितांत ताच्या मोरा पर्यंत मरता पर्यंत मेल्या उपरांत ती सांगाताच आसता हांगासर जायते याजक आसात जायते फिरगज विगार आसात आनी सहाय्यक आसात हप्त्यांत साबार दीस पिडेस्तांक कुमगार व्हरतात घरा मरणाची खबर आयिल्ल्या तक्षण धांवतात त्या घरा ताच्या उपरांत मोर्न बेंजार घरां हाडटात हांगासर मोर्न करतात सेमिस्त्री मातये पायतात ताच्या उपरांत 7व्या दिसाचें मीस म्हयन्याचें मीस वर्साचें मीस आपली जिणी त्या मनशा पासत आपलो वेळ करसितात कुमगार व्हरतना थोडे फावटी कुमसार आनी पिडेस्तांची मागणी हे साक्रामेंत दितात संवसारी पयणांत सर्गींच्या पयणाक तांकां तयार करतात आनी याजक आमच्या जिवितांत कातोलीक जिवितांत नासतना तें जियोंक सादच ना हेर प्रोटेस्टंट जिवनांत जाता कोण ना या हेर खंयचेंय जाता आसतालें पूण कातोलीक जावन जियोंक सादना याजकांक देगेन दोन हांव जिवन जियेतां क्रिस्तांव जिवन जियेतां म्हळ्यार जायना कित्याक म्हळ्यार येवकरिस्त भेटोवंक याजकच जाय पदकां बोगसूंक अधिकृत तरान याजकच जाय आनी हेर साबार संगतींक म्हजो थोडो अनुभव याजक जावन फाटल्या थोड्या वर्सांनी सुमार 35 वर्सांनी कितें अनुभव केलो तातूंतलो एक अनुभव याजकपणाचो तुमच्या जिवितांत मस्त प्रभाव घाल्लो म्हणयेत पिडेस्तांची मागणी दिवंक कुमसाराक आनी कुमगार हाडूंक म्हाका आपयल्या एका आस्पत्रेक हांव गेल्ल्या वेळार ती पिडेस्तीन कॅन्सरान वळवळटाली 50 आनी 5 जातिना तितलीच प्राय बागोवन कांटो जाल्ली तिचो दादलो तिच्या पांयां मुळा बसून तिची सेवा साकरी करतलो कामाक ताणें राजिनाम दिल्लें बायलेची सेवा साकरी करच्याक बरो शिकलो मनीस
ताचें व्हडलें एडमिनिस्ट्रेशन मॅनेजमेंटान PhD जालां आनी ती कावन्सिलींग सायकॉलॉजी करचें तें PhD डॉक्टरेट जाल्ली पूण पिडे मुखार खंयची PhD काम करिना जाणा कॅन्सर आयिल्ल्या वेळार आनी हो दादलो सेवा करता आसतना तिका कुमसार करतना भायर गेलो खंडीत जावन ताच्या उपरांत थंय दिंबियर आसलो विशेश तरान पातयेणी ताच्या उपरांत पिडेस्तांचे मागणी दिवन कुमगार दिल्या उपरांत तिणें म्हळें फादर आतां जाल्यार म्हज्या मरणाच्या रिती विशयांत उलया म्हजी मरणाची रीत आमी कशी करची कशी करतल्यात त्या विशयांत इल्लें उलया म्हणून सांगतना म्हज्या तोंडांतान उतरां सुटोवना तरी पूण हांवें इल्लेशें स्थिमीत सांबाळून म्हळें बाये मरणाच्या रिती विशयांत चिंचे दुसरे जण आसात पूण आतां आमी जिविता विशयांत उलया तुज्या काजरी जिवितांत कितें बरें जालां कितें बरेंपण लाभलां तुका तें सांगताय की म्हणल्यार तिच्या घोवाचो हात घट्ट धरून ताचो तिणें जायपुरतो उपकार बावडलो सबारशी एक पट्टी केली कितें सगळ काळजांत नासलें सगळ तें उमळ्ळें संतोशाचें सांगलें बेजाराचें खंयचेंय सांगूं ना आनी ताच्या उपरांत ती म्हणाली फादर आतां हांव तयार आसा म्हाका व्हरा म्हाका आपूण व्हरूंक ये जाय म्हणून आनी 3 दिसां उपरांत कोणान ती मेली ह्या दादल्यान म्हळें फादर तुमीच तिचें मोर्न करी जायी आनी हांवेंच तिचें मोर्न केलें आनी थोड्या दिसां उपरांत म्हाका एक कार्ड धाडलें ताणेंच धाडलें आनी त्या कार्डांत आशिल्ले शब्द म्हज्या याजकपणाचो अर्थ समजोवंक म्हाका आदार जाले थोडे शब्द मात्र सांगता फादर यू आर अ क्रायस्ट यू आर ए प्रिस्ट ऑफ गॉड बापानो तुमी देवाचो याजक यू आर द क्रायस्ट टू वॉक्ड विथ अस इन आर सफरींग आमच्या कश्टांत चललो क्रिस्त तूं यू आर द क्रायस्ट टू विजिटेड आवर लायफ आवर फॅमिली अँड ऑफर्ड अस टू गॉड तूं जावन आसा क्रिस्त आमच्या जिवितांत प्रवेश जावन आमच्या कुटुंबांत प्रवेश जावन आमकां देवाक समर्पण दिल्लो तांच्या जिविताच्या काळोखांत तेजें मरण जावन निकेपिल्या उपरांत घरांत काळोख एका तराचो मौनपण आनी त्या मौनपणांत आमी बसून मौनपणी बसून तांचें आयकुचें थोडे मौन वेळ बसचें आसलें कित्याक तरणाटी स्त्री तेगा भुरग्यांची आवय मोगाच्या भावनांनी भयणीनो ह्या आस्पत्रेच्या कटल्या बगलेन आनी मरणाच्या फोंडा कडेन हांवें एका याजकान याजकपणाचो अर्थ समजून घेतलो तूं जावन आसा क्रिस्त आमच्या कुटुंबांत भितर आयिल्लो तूं जावन आसा क्रिस्त आमकां सांगात दिल्लो आमच्या कश्टांत आमच्या काळोखांत आमच्या सांगाता रावुल्लो हांव चिंता म्हज्या विशयान मात्र न्ही हांगासरच्या हर एका याजका विशयांत तांणी तांचें देवापोवणें खरेपडी समजोवचें आस्पत्रेच्या कटल्या बगलान पिडेस्तांक कुमगार रडटना आनी मोर्नाच्या फोंडा कडेन तीं दुकां गळयतना हे हुस्कारतात तूं कोणा सांगता हांसलाय गी तें तुका उडास उरचें ना पूण तूं कोणा सांगता रडलाय पळय तें केदींच तुज्या मतींतलें माजोवन वेचें ना तूं कोणा सांगता हांसलाय कोणें जोक केल्यात मस्त जाण आसात तांचो कोणायचो उडास उरना पूण खंयच्या कुटुंबा पासत खंयच्या मनशा पासत तूं रडलाय तें खंडीत तुज्या मनांतलें काळजांतलें पुसून वेचें ना आज देखून म्हज्या मोगाच्या भावानो 5 जाण तुमी तुमच्या विशयांत ही उतरां तुमच्या परजेन म्हणचे बरी जायचं यू आर द क्रायस्ट हू वॉक्ड इन टू आवर लायफ यू आर द क्रायस्ट हू एकम्पनीड अस इन आवर पेन अँड सफरींग यू आर द क्रायस्ट हू शोड अस द वे टू द फादर आनी खंडीत जावन तुमचें याजकी जिवीत फळां बरीत जातलें प्रवाद्याचें काम करूंक तुमकां जायत्यो देखी आसात नमुनो आसात मॉडेल्स आसात पापा लियो कितलो धैर्यान उलयता हांव बियेना म्हणटा कितलो धैर्यान उलयता पापा फ्रांसीस कोणायकी बियेनातलो देवाचें उतर सांगोंक केद्या व्हडल्या मनशांक जाल्यार वचून मेळटलो जिवाची पर्वा करनासतना मोर्न देवाच्या कुशे प्रमाणे येता कांय भिवची गरज ना म्हणटालो पापा जुआंव पावल दुसरो ताका गुळो गॅलरी वचून एका म्हयन्यांत वचून बोगसिल्लो प्रवादी म्हळ्यार तसलो फिलिपिन्सांत गेल्ल्या पापा पावल सव्याक सुरी घाली ताणें त्या मनशा बोगसिल्लें आनी हेर साबार दाखले आसा जुआंव 23वो आनी तशेंच जुआंव पावल पयलो दुसरो हे साबार मनीस याजक क्रिस्ताचे याजक आनी ह्या याजकांनी कितें केलां
खंय तें करयेत म्हणून तांचे तोंड आमी शिकोवंक आमचें जिवन समर्पण दिवंक देव आमकां आदार दिवन दी. आतां बिस्प याजकी दिक्षा घेवंक आसात ते उमेदवारांक सवालां करून तांणी घेवंक आसा ती जबाबदारी तांकां सारकी समजल्या म्हणलें खात्री करतलो. म्हज्या मोगाळ भावानो, ह्या जागपण घेवंक मुखार सरच्या आदीं ह्या परजे मुखार ही जबाबदारी घेवंक आनी ताचे कायदे पळोवंक तुमकां खुशी आसा म्हूण तुमी दाखोवंक जाय. सोमयाच्या हिंडाची जतन करच्याक ह्या जाकी वर्गांत बेसपाचो प्रामाणीक साहा वावराडी जावन पवित्रत्म्याच्या आदारान ह्या जाकी मणयारपण सदांच चलोवंक तुमकां खुशी आसा. शुभ वर्तमान परगटून आनी कातोलीक भावार शिकोवन देवाच्या उतराचें मणयारपण फावो ते परी जाणवायन चलोवंक तुमकां खुशी आसा. देवाच्या महिमेक आनी क्रिस्ती परजेच्या भाग्यवंतपणाक पवित्र सभेचे साली प्रमाणे क्रिस्ताचे गुट आनी विशेश जावन क्रिस्ताचें पवित्र बलिदान आनी प्राजिताचो संस्कार भक्तीपणी आनी विश्वासीपणी समारंभूंक तुमकां खुशी आसा. तुमच्या अधीन दिलेल्या परजे पासत देवाची दया जोडचे खातीर तांबान आसतना मागणे करची जबाबदारी पाळूंक तुमकां खुशी आसा. क्रिस्तान आमच्या श्रेश्ठ याजकान आपुणूच निर्मळ बली जावन बापा भेटवणी केली. ताचे लागीं दिसान दीस अदीक व्हड एकवटान जियोंक आनी ताचे बराबर मनशांचे सोडवणे खातीर देवाक तुमची भेटवणी करूंक तुमकां खुशी आसा. एक याजक क्रिस्तोचो सेवाक आनी बिस्पाचो साह वावरडी ताणें ताचो वावर बिस्पाचे कुशे प्रमाणे विधेयपणान करूंक आसा. देखून आतां याजकी वर्गाक विंचलले आपल्या बिस्पाक आनी ताच्या जाग्यार येतल्यांक विधेयपणाची बसावणी करतात. म्हाका आनी म्हज्या जाग्यार येतेल्यांक मान दितलोय आनी काल जातलोय म्हण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण कर. म्हाका आनी म्हज्या जाग्यार येतेल्यांक मान दितलोय आनी काल जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण कर. म्हाका आनी म्हज्या जाग्यार येतेल्यांक मान दितलोय आनी काल जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण कर. म्हाका आनी म्हज्या जाग्यार येतेल्यांक मान दितलोय आनी काल जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण कर. म्हाका आनी म्हज्या जाग्यार येतेल्यांक मान दितलोय आनी काल जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां.
देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तो संपूर्ण कर. याजकी मणियारपण चलोवंक देवाचो आधार आनी संत भक्तांची मजत गरज आसा. देखून आमी संत भक्तांची लदीन आदंगायिता आपल्या कलतेपणाचो गुर्तू जावन याजकी वर्गाक विसलले ह्या वेळी वेदी मुखार सरपडतले. सुरवेर गुळी बाप आमकां मागण्याक उलो दितलो. लदिने वेळार आमी सर्वांनी उबीच रावचें. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या जखमणीयरपणा विंचलेल्या ह्या आपल्या सेवकांचेर सर पदवेदार देव बाप आपली सुबाम सर्गीची देणी वत म्हणून मागया. सोम्या काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, सोम्या काकुळकर, भाग्यवंत मोरये देवाचे माये, भाग्यवंत मिंगेली, भाग्यवंत देवदूतानो, भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत स्नानिक जुवा, भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलो, भाग्यवंत जुवा, भाग्यवंत मोरी मगदलेना, भाग्यवंत स्तेफाना, भाग्यवंत लोरेसा, भाग्यवंत अंतियोकाच्या इनासा, भाग्यवंत आग्नेसा, भाग्यवंत पेपेत्वा आनी फेलिसिता, भाग्यवंत ग्रेगोरी, भाग्यवंत आगुस्तिनी, भाग्यवंत आथनाजा, भाग्यवंत बाजिला, भाग्यवंत मोर्तिना, भाग्यवंत बेनेदिक्ता, भाग्यवंत फ्रांसिस आनी दुमिंगा, भाग्यवंत फ्रांसिस सावेरा, भाग्यवंत जुवा मुरिवियानी, भाग्यवंत तेरेजा, भाग्यवंत सियोनाच्या कात्रिना,
भाग्यवंत तोमासा भाग्यवंत गोंजालो गार्सिया भाग्यवंत जुवांव ब्रिता भाग्यवंत सिस्टर अल्फोन्सा भाग्यवंत जुवांव पाऊल दुसऱ्या भाग्यवंत जुझेवास भाग्यवंत कोलकाताच्या तेरेजा भाग्यवंत देव सहायम भाग्यवंत पाद्रे पियो भाग्यवंत कार्लो आकुतीस भाग्यवंत कुर्साचे मोरिये देवाच्या सोमेस सांता भोगतानो प्रसन्न जा सर्व वाईटांतली सर्व पातकांतली ससनाच्या मोरनांतली तुझ्या मनशावताराच्या गुटा वरवीं तुझ्या मोरणाने पुनर्जीवन पोना वरवीं पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं आमी पातकी तुझे पोवे सभेक सलय आणि सांबाळ म्हूण पाप सैबाक आणि सुमेस बर्गांच्या मुनयाऱ्यांक तांच्या बेसांत सांबाळ म्हूण सर्व लोकांक बरवो शांत आणि शांतींत लागीं हाड म्हूण आमकां तुजे सेवेंत घट कर आणि सांबाळ म्हूण ह्या वेंचलेल्यांक आशिर्वाद दी म्हूण ह्या वेंचलेल्यांक आशिर्वाद दी आणि पवित्र कर म्हूण ह्या वेंचलेल्यांक आशिर्वाद दी पवित्र कर आणि अभिषेक कर म्हूण जेजू जिव्या देवाच्या पुता क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां
सर्वेस्पर आमच्या देवा, ह्या तुज्या सेवकांचेर पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद आनी ह्या जाकी कृपेचें बळ दी. तुजे मुखार पवित्र सेवेक आमी तांकां समर्पिता. तुज्या गणीत उदारपणान तांकां सांबाळून व्हर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. धर्मदूतांनी विंचलेल्या पुवी सभेच्या सेवकांचे तकलेर हात दवरून मागून तांचेर आनी तांच्या वावरांचेर पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागली. आतां मिसबू विंचलेल्या सेवकांचे तकलेचेर हात दवरून सोम्याच्या याजकपणान तांकां भागीदार करता. उपरांत हांगासर हजर आसल्या सर्व याजक तशेंच करतले. याजकांनी विंचलेल्यांचे तकलेर हात दवरतना पवित्र आत्म्याचें गीत गावचें. ये पोवीत आत्म्या रसनारा हाडणे कुरपेची बंडरा बरी काळजा तुजींच रसना ये करामका तुजींच तेंपला. तूं तें भासावणे बापाचे बोटाच्या उजव्या हाताचे दिवन सायबा तुजी सादेणी दिताय आमकां जीप समजणी. Oh
धांवडायसर आमच्या दुस्मानांक दिसवकासाय आमच्या दिसांक सलच्याक आमी वायटाकन पाट तूं मुखार वोस आमची वाट. आमकां कुशीन कुर्साकान मार
सळवणे आमचे कष्ट भेटो सोसणीकायेन सोसू समाधान वोपू सर्वांकरता होगळाक दिवून आत्म्यान उल्लासू आत्म्यान उल्लासू आत्म्यान उल्लासू दी समजणी पवित उगडापण समजो क्रिस्त आमचो सोमी म्हूण काळजांत हांव मानू विराते विसतनिती जीवचे समर्पण उतरताचे काळजांत जागोन जियेवन परगटू जियेवन परगटू जियेवन परगटू दिवक काळजान बापाक मोगान दिन
आतां गवळी बांपू विसलेल्यांचेर संस्करणेचे मागणे म्हणटले. आमी संस्करणेच्या मागण्यांत भक्तीपणी वांटो घेवया. आमी सर्व उबे रावचे. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा तूं आमकां पाव. तुजे तोंड सर मान उपजता आनी सर पदवी तूं वांटताय. तुजे वरवीं सगळें वाडटा आनी तीर जाता. जाणवायन तारयलेले तुजे मांडावळी प्रमाणे मनशांक तूं दिसान दीस अदीक संपूर्णाय पावयताय. अशें पवित्र रिती वरवीं ह्या जागोणाचे वर्ग आनी लेविताचें मणयारपण तुवें स्थापलां आनी वाडयलें. तुजी परजा चलोवच्याक महायाजकाक अधिकार दिलोय तेन्ना तांचे सांगाती आनी मणयारपणाचे आदारी जावच्याक आदारी वर्गाच्या आनी पदवेच्या मनशां विसलें. अशें अरण्यान मैजेक तुवें दिल्ली जाणटी कांय 70 बुदवंतां पावयली. हांचो आदार घेवन ताणें तुजे वर्ते परजेक सोंपेपणी चलयली. तेच परी बलिदानां भेटोवंक आनी पवित्र ती परतून परतून समारंभाच्याक तांकां फावत आसले याजक करच्याक तुवें आरोनाच्या पुतांक तांच्या बापायची पदवी दिली. तेच मांडावळीन सरेस्परा तुज्या पुताच्या धर्मतान सगळ्या संवसारार बावार्थ परगटूंक आदारी वर्गाचे शिकोणदार दिले. देखून सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या असक्कायेक आदार लाभय, कित्याक इतली व्हड आमची असक्काय तितली तुज्या आदाराची आमकां अदीक गरज. सर्वेस्परा बापा ह्या तुज्या सेवकांक ह्या जागपणाची पदवी लाभय म्हणून आमी प्रार्थना. पवित्रपणाचो आत्मो तांच्या काळजांनी नव्यान घाल. अशें देवा तुजे कडचें घेतलेलें आदारी वर्गाचें मणयारपण तो सांबाळूंक आनी आपले साली वरवीं हेरांक भाग्यवंतपणाची देख ते जावं. आमच्या वर्गाचे प्रामाणीक सहकारी ते जावं आनी शुभ वर्तमान सगळ्या संवसारार पावों आनी सर्राष्ट्रांत जेजू क्रिस्ता समेत एकवटून देवाची एक पवित्र पर्ज जावं. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. याजकी वर्गांक उबारलेल्या आमच्या भावांक ते क्रिस्ताच्या याजकपणान वांठेळी म्हणलें स्पश्ट करूं तांकां आतां मिसाची मुस्तायकी नेसयतात. कमरबान मीठ कवच हृदयाचे सुवार्तेची उर्बा जावं मोचे पायांचे भावार्थाचे डालीन तुझा बाले बुजाचे तलवार तुमची जावं दैविक उतर देवाचे. दुस्मानाचे पदवे विरोध तुम्ही पोन पर्यंत झुजता. जेजू ख्रिस्ताक नेसा. जेजू क्रिस्ताक आमच्या श्रेष्ठ याजकाक बापान पवित्र आत्म्यान मागलोलो मिसाचें बलिदान आनी हेर संस्कार भेटोवंक फावो जायचे. आतां आमच्या नव्या याजकांचे हात बिस्प पवित्र परमळी तेलान मागतात. सोम्या जेजू क्रिस्ताक ताज्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलोलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदानां भेटोवच्याक तो सुसोमी तुका सांबाळू. सोम्या जेजू क्रिस्ताक ताज्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागलोलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदानां भेटोवच्याक तो सुसोमी तुका सांबाळू.
स्वामी जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन मागलो. स्वामी जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याचे शक्तीन मागलेलो. क्रिस्त ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदानां भेटोवच्याक तसो स्वामी तुका सांबाळूं. स्वामी जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन मागलेलो. क्रिस्त ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तसो स्वामी तुका सांबाळूं. एक याजक असो प्रमुख वावर लोकां खातीर मिसाचें बलिदान भेटोवचें देखून आतां बिस्पू नवे याजकांचे हातीं उंडो आनी वायनाची कांस दिता आनी तांचें जिवीत जेजून कुर्सार भेटयलेल्या बलिदाना सारकें पवित्र सभे पासत भेटोवंक उलो दिता. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजून घे. जेतून समरमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या कुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजून घे. जेतून समरमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या कुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजून घे. जेतून समरमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या कुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजून घे.
जेतून संभ्रमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या पुरसाच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवाक भेटोवच्या ताच्या पवित्र परजेची दानां घे. तूं करताय तें समजून घे. जेतून संभ्रमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोमयाच्या कुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. Adanguli bampu ekwotaso ani mayamogoso gurtu zaun noveyaza kanku shanti dita. Uprant hanga vedicher hazar asle yazak novya yazakank shanti dita ani tanka yazaki वर्गान स्वागत करतात. हे वेळी या फुडा हांव तुमकां गीत गावचें. काणिको हाडलेल्यांनी पाटी काणिकेच्या पुरशावाक मेळशाक पाटी वेचें. आता नवे याजक बिस्पानी हेर याजक आसोवे पयले पोवटी मिसांचे बलिदान भेटयतात. हे दिशेन तांच्या मोगांच्या आनी लोकांतावन काणिको स्विकार करतात. हे वेळी आमी काणिकेचें गीत गावचें. उंड्या वायना सवे भेटयता मोगाळ बापा किरकोळ आमचे जिणे पवित्र कर दयाळ बापा. वावराचो फूल तुका हाडून आयल्या मोगाचो रूपका जावं आज भेटयता. पृथ्वीच्या सरसना तुझे बेसाव पाटय मोंदीन पोणी बापा मागता. भेटयता मोगाळ बापा
मोगाची सेवेची आमची जिणी उपसिता बापास घालतेपणी मोगाक तुझ्या सौम्या आमी ऋणी पावन कर पवित्र कर आमची जिणी उंड्या वायला सवे वावराचो फोल तुका हाडून आयल्याव मोगाचो रुपका जावं आज भेटयताव पृथ्वेच्या सरसना तुझे बेसाव पाटय मोंडेन पोणी बापा मागताव उंड्या बायला उंड्या वायना सवे भेटयताव मोगाळ बापा किरकोळ आमचे जिणे पवित्र कर दयाळ बापा उंड्या वायना म्हज्या भाव भयणीनो मुज्यांनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी प्रभुवी सभेच्या आदोवाक सर्वेस्वर मानून घेवन देवा तुज्या याजकांनी तुजे वेदी भोंवती तुजी आनी तुज्या परजेची सेवा केल्ली तुका जाय जाली तुज्या सेवकाचें मणयारपण तुका सदां मानच्याक आनी तुज्या पवित्र सभेन सदां तकता तसलें फळ तांणी दिवच्याक ह्या यज्ञाच्या बळान दयेन फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या एकल्याच पुताक तुवें नव्या आनी सासणीक कराराचो परम याजक कसो मागलो आनी तुजे अपरिमीत मोगा येवजणेन हे ताचें एकच याजकपण पवित्र सभेन चालू आसचें म्हूण तुवें निर्मिलें आपणायलेले परजेक तो नैस रायाळ याजकपणान नेटयता पूण भावपणाच्या मोगान थोड्या जाणां विंचून काडता आनी अशें ते हात दवरणे वरवीं ताच्या पवित्र मणयारपणांत भागीदार जावंक पावता मनशा कुळाचे सडवणेचें बलिदान ताच्या नांवान नुसरूंक आनी तेच बराबर
तुज्या भुरग्यांक पासकाणें जेवण वाडूंक तो तांकां मणयारी नेमता. तुजे पवित्र परजे मोगान सोलोवंक उतरान पोसूंक आनी संस्कारांनी घट करूंक तो तांकां आपयता. तुजे सेवे आनी भाव भयणीचे सोडवणे खातीर आपलें जिवीत भेटोवंक तशेंच त्या क्रिस्ता सारकें जावन तांणी तुका भावार्थाची आनी मोगाची थांबनासतना गावयकी दिवंक जागयता. देखून आतां सर्वेस्परा सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Serves por tu Sargani संसार भरला तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नामे येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोमया वरवीं पवित्रत्मेचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परसा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतसो गुटू परगटुया. जीवन पोडावरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोम्या. संवसाराच्या सदवंतारा आमची जडवण कर. बापा आमचे सडवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या अनंतरीत पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गार सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तूं आमकां करूं आनी अशी देवाचे माये भोव भगिवंत आमकां मरयेच्या भगिवंत जुजेतीच्या पतीच्या तुज्या भगिवंत दमदुतांच्या आनी वैभवी रक्षकांच्या
आनी सोमेस भक्तां सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळूं. तांचे विणुणेच्या आदारान आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. सर्वेस्परा ही संदनाची बली आख्या संवसाराची शांती आनी चडवण संपूर्ण करूं. ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक तुज्या सेवका लिओ आमच्या भाग्यवंतो बापाच्या आनी पिटर पावलो आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता सोमेस्त गवळ्या आनी आज पवित्र सभेचो याजक जावंक संस्कारलेल्या ह्या तुज्या सेवकां आनी सगळ्या संस्कारलेल्या सेवकां आनी तूं आपणायत आसाय ते सगळे परचे बराबर बावार्थांत आनी प्रिती मोगांत तीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुजे इश्टागातींत ह्या संवसारांक अंतरलेल्या सोमेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बगून ससनाक दादोशी जातले म्हणून आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळे बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपोदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या मुचिताव तशें आमची बदकां मुगोस आनी आमकां ताळ्यान पळोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान रेखतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी.
सगळी आत्मेचे पितरांचे म्हाका पावना तुमच्या पुत्रांनी म्हाका लायकी मेळटली. आतां पवित्र क्रिस्त प्रसाद सेवनचो वेळ तुमकां खंयसर लागीं जाता थंयसर मुणयारा लागीं वचून पवित्र क्रिस्त प्रसाद सेवनचो ಈಗ ಪರಮ ಕ್ರಿಸ್ತ ಪ್ರಸಾದ ಸ್ವೀಕರಿಸುವ ಸಮಯ. ಕೇವಲ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಇದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. जीवितसो सासनी सुखाक पावसो तुझे सरशीता तो केदीस भूके सोना केदीस तो ताने सोना ना दोषी तो सांगतलो सासनीक जीवित सोडतलो जीवितासो सासनी सुखात पावसो तुझे सरशी येता तो केदीस भुके सोना केदीस तो ताने सोना दादोशी तो सादोलो सासनी जीवित सोडतो Subia Kaisa Puja Bar Dania Kurpe Tuja Tus Muso Adhan Tus Muso Uswar tu so saraso patka kalu nivarso patlav tu so karta tu kalu kansal sona uswaran tu
संगताक पावतलो तुझे संगीची येतलो ये सोमिया काळजा मोजा भर दर्या कुरपे तुझ्या तूच म्हजो आधार तूच म्हजो दातार तूच म्हजो पोसणार सोमिया तूच म्हजो पोसणार ये सोमिया काळजान मोजा भर धनिया कुरपीन तुझ्या तूच म्हजो आधार तूच म्हजो दातार तूच म्हजो पोसणार सोमिया तूच म्हजो पोसणार प्रार्थुया सर्वेस्पर आमी भेटयलेल्या आनी सेवल्या ती दैवीक बली तुज्या याचकांक आनी सगळ्या तुज्या सेवकांक जिवीत दिवं अशें सासणीक प्रिती मोगान तुका एकवटून तुज्या महिमेक फावो ती सेवा करूंक ती पावो क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं गवळी बापांचे बेसांव जाल्या उपरांत नवे याजक आपले प्रथम याजकी बेसांव आमकां दितले. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं विश्वासीपणान याजकपणाचे कायदे तुमी पाळच्याक पवित्र सभा घडलोलो आनी चलयतलो सर्वेस्पर देव आपले कृपेन तुमकां निरंतरी राखो. तोच तुमकां ह्या संवसारांत दैवीक प्रितीमोगाचे सेवाक सताचे साक्षी
आनी संदानाचे विश्वासी मणयारी करूं. बावर्त्यांक जिवो उंडो आनी जिविताचें उतर दिवन ती अदीक आनी अदीक क्रिस्ताचे कुडीच्या एकवटांत वाडच्याक तो तुमकां खरें गवळी करूं. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुम्हा सगळ्यांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वधूका सोमेस्तांनी आमी एकडी बसचें. याजकांनी मिसाची मुस्तायकी बसलेल्या जाग्यारच दवरची. मोगाचनो आतां आमी आमच्या नव्या याजकांक मंगळूर दियेसीजे तर्फेन उल्हासूंचें मोठवें कार्य हांगासर चलतलें. हांव ह्या कार्याक आम्हा सोमेस्तांक स्वागत करूंक फुडें आपयतां. मनादीक बाप क्लिफर फेर्नांडीस विगार कुलशेखर फ्रिगज. भोव पवित्र त्रिंदादीच्या तेगा जाणांक देव बाप देव पूत आनी देव पवित्र आत्म्याक हांव तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवी आमचें मोदें स्वागत करतां. अदीक मानादीक दोतोर पिटर पॉल सल्दाना आमचे गोडी बाप तुमकां, विगार झरल चान्सलर विगारवार आनी सर्व DHCच्या याजकांनो, सर्व धार्मीक मेळाच्या वडिलांनो आनी याजकांनो, सर्व धार्मीक भयणीच्या वडिलांनो आनी धार्मीक भयणीनो, 509 आज याजकी दीक्ष घेतल्या याजक भावानो आनी तुमच्या कुटुंबाच्यानो, कॉर्डेल फिर्गजेची गवळीक तशें आर्थीक परिशद आनी सगळ्या फिर्गज कुटुंबाक मोगाचो स्वागत मागता. सेमिनरीचे रेक्टर बाप, स्टाफ तशेंच बेनेफॅक्टर तुमकांय ह्या 509 याजकाच्या तर्फेन हांव स्वागत म्हणटा. मुठव्यान ही स्वागताचीं उतरां. ह्याच वेळार 2 शब्द देव बरें करूं म्हणा जाय म्हूण आशेता. एका वर्सा आदीं आदल्या गवळीक परिशदेन ह्या वर्दीचो संभ्रम हांगासर जाय जाय म्हूण आशा उसारली. ही विनंती आमी गवळी बापा लागीं केल्ल्या वेळार कुशेन तांणी कबलात दिली. असलो संभ्रम हांगासर करूंक फावो जाला. आतांच्या गवळीक परिशदेच्या मुखेलपणाखाल जायत्यो संगती वेवस्थीत रितीन हांगासर तयार केल्यात. तशें म्हणटना एका उतरान प्रत्येक जावन गवळी बापांक आनी सगळ्या कोणें सक्कड वावर केला तांकां देव बरें करूं म्हणटा. 20 आनी 1 वर्सां आदीं 12 जाणांक ह्याच फिर्गजेंत हांगासर याजकी दिक्षा लाभली. तांचे पैकी हांवूय एकलो. आदल्या आनी आतांच्या गवळीक परिशदेक आनी आर्थीक परिशदेक तशेंच आयोगांक आनी आयोगांच्या संयोजकाक देव बरें करूं म्हणटा. उपाध्यक्ष श्रीमती रूथ कॅस्टेलिनो, कार्यदर्शी श्री अनिल देसा, आयोगांचो संयोजक विल्फ्रेड डिसोजा तुमकां देव बरें करूं. सगळी फिर्गज सभेन हातूंत भाग घेतला ती वांटेली जाल्यान मंगळा ज्योतीचो डिरेक्टर बाप रोहित रिकोस्ता तशेंच थंय सांगता वावर केल्ल्या सर्व सेमिनरिस्ट भावांक देव बरें करूं म्हणटा. थोड्या जाणांची नांवां मात्र उल्लेख करता. कितेंय आमच्या कॅम्पसान काम जातना थोडे राखून बुडवे आसात. माणेस्त सॅनी रेबेल्लो, माणेस्त आविल पायस आनी माणेस्त ऑल्विन तावरो तांचे सांगता साबार आनी हात मेळयल्यात. बाकीच्यांची नांवां सांगना. तुमकांय देव बरें करूं. वर्दी असलो एक संभ्रम फिर्गजें जाताना आनी एक संतोशाची गजाल म्हळ्यार कांय थोडे तितके मिनी जावचे ट्यूबलायट, लायट, फॅनां ती मात्र न्हय. फाटल्या 3-4 दिसां
पिरगजेचो जायतो लोक सभा हांगासर येवन हर एका कोणशांनी नितळ केलां. कॅम्पस नितळ जाला, सावंड तिके सोमानांतलो तोय सोमान जाला, हें सगळें रिपेरी जालां. त्या पासोती देवाक हांव अर्गां दिता आनी वावर केल्ल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. वर्दीच्या कर्साक म्हूण सांगून माणेस्त रॉय कॅस्टिलिनो आनी कुटुंबान 50,000 कुमोक दिल्या. तांकां पिरगस कुटुंबा तर्फेन आनी ह्या 5 जाणां याजकां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. कॉयर कॅम्पस स्टाफ कॉयराच्यान तरबेती केल्ल्यांक देव बरें करूं. प्रमुख उद्देश आज आमी हांगासर सगळ्या गोळीक मंडळीन ही व्हड तांकां जाय म्हणल्यार असो उद्देश जावन आसलो. आतांच्या प्रस्तुत चलयांक आनी चलयांक देव आपोवण्याक इल्लोसो पाठिंबो मेळोवन दी, प्रेरण लाभोवन दी. आमचे प्रस्तुत विविध हंताचेर सेमिनारिस्ट तरबेती जोडून आसात. मुखल्या दिसांनी जायत्या चलयांकी ह्या विशयांत ही ओडणी भोगोवन दी म्हूण सांगून हांव मागतां. ह्या वेळाचेर फादर डेन्झिल लोबो आनी फादर विजय मोंतेरो हांगाचे कॉडेलचे सहायक, तांकां प्रत्येक सावन देव बरें करूं म्हणटा. जायत्या दिसांच्या कळमितांतल्या वावरा वरवीं हें कार्य आज हांगासर करूंक फावो जालां. परत एकाच उतरान सगळ्या कॉर्डेलच्या देव परजेक देव बरें करूं म्हणटा. सांगत सुस्वागती मागता. विकार बापानू तुमकांय मोगाचो स्वागत. देवाच्या पोवण्याक पाळो दिवन त्या पोवणे रुपीत करून लगभग 9 वर्सांची तरबेती जोडून आवय बापूय कुटुंबादारां वाड्या घरां फिरगस घरां याजक धर्मिका आनी जायत्याच्या त्याग सॅक्रिफीस आनी मागण्या सो आनी देवाच्या विशेष कुर्फेचो फळ जावन आज अख्खे पुवीस सोबेक विशेष करून मंगळूरचे दियेसिसीक सोबीत गुणेस्त तालेंतवंत आनी देवाशिर्वादांनी भरलेले 5 जण नवे याजक लाभल्यात. देवाक जावं अर्गां आनी तुमकां नव्या याजकांनो उल्हास आनी अभिनंदन. नव्या याजकांक उल्हासाची उतरां घेवन फुडें येतात मानादीक बाप फ्लेवियन लोबो सांजुजे सेमिनारी. याजकांची नांवां हांगासर तांकां उल्हास येता आसतना तांच्या आवय बापयनी फुडें येवच्याक विनंती. मोगाळ गवडी बापानो, विगार चेराल आनी चान्सलर बापानो, याजक बाबानो, धार्मीक भाव भयणीनो आनी ह्या वर्दीच्या संभ्रमाक हजर आसच्या नव्या याजकांच्या कुटुंबादारांनो, मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, तुमी म्हाका विंसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंसून काडल्यात. सांजुवांच्या वांजेलांतली ही उतरां आयच्या दिसा खरीं जाल्यांत. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान आमचे मदल्या 5 जाणांक ताचे याजक जावन ताचे मिसांव करूंक विंसून काडल्यात. आयचे दिसा तांकां याजकी दिक्षा फावो करून मंगळूर दियेसिजींत बरे गवळी जावन वावरूंक नेमी हारलां. ह्या भागी वखदा मंगळूर दियेसीसच्या गवळी बापा तर्फेन आनी सर्व देवपरचे तर्फेन ह्या 5 जाणां नव्या याजकांक उल्हास आनी अभिनंदन पाठोवंक हांव संतोश पावतां. मनादीक बाप आबेल सांतोमायोर ताणें तशेंच ताच्या आवय बापायनी हांगासर मुखार येवच्याक विनंती. मनादीक बाप आबेल सांतोमायर कार्मेल मायेक समर्पण दिल्ल्या शिरताडी फिरगजीच्या चार्ल्स सांतोमायोर आनी आंजलीन क्रास्ता हांच्या तेगां भुरग्यां पैकी निमाणो फिलोमेना कॉलेज पुतूर हांगासर आपलें BSW शिकप संपयल्या उपरांत सांजुजे सेमिनारींत तरबेती जोडून आज याजाक सावन आमचे मुखार सोंपता. शिकपांत हुशार आनी साद्या स्वभाव असो, वाचपांत, लेखनां बरोवच्यांत आनी गायन करच्यांत ताका विशेष आसक्त. मंगळूर दियेसीच्या गवळी केंद्रांत आपली रिजन्सी तशेंच मोगार्नाड फिरगजेंत आपली दियाकोनाची सेवा ताणें दिल्या. इजाया प्रवाद्याच्या ग्रंथांतली भिये नाका कित्याक हांव तुजें सोबें आसां ही उतरां आपल्या याजाकी जिविताक प्रेरण जावन ताणें घेतल्यांत. बाप आबेल सांतोमायोर तुमचे पासत आज देवाक आमी अर्गां दिता, उल्हास आनी अभिनंदन पाठयता. तशेंच तुमच्या मुखल्या याजाकी जिविताक आमी सर्व बरें मागता.
मानादीक बाप डेन्सिल रॉड्रिगस चाबोय बापायनी मुखार येवचें. मानादीक बाप डेन्सिल रॉड्रिगस सा फ्रांसीस आसिसीक समर्पण दिल्ल्या नायनाड फिरगजेचो डेनिस रॉड्रिगस आनी एलिसा रॉड्रिगस हांच्या 6 जाणां भुरग्यां पैकी निमाणो. हांची तिसरी धूव भयण सुनीता प्रिया रॉड्रिगस बेतानी मेळांत धर्म भयण सा फिलोमेना कॉलेज पुत्तूर हांगासर BSW शिकाप संपयल्या उपरांत सांजुजे सेमिनारींत तरबेती जोडणो बाप डेन्सिल आज यासाक जाला. बेळा फिरगजेंत आपली रिजन्सी तशेंच ह्या कॉर्डेल फिरगजेंत आपली दियाकोनाची सेवा ताणें दिल्या. नृत्य गायन पिंतुरा सोडोवची ही ताची तालेंतां. कोरिंतकारांक बरयल्लें पयलें पत्र हांतली सांपावलूचीं उतरां तुमी करतात तें सगळें मोगान करा. आपल्या याजाकी जिविताक ही उतरां ताणें प्रेरण सावन घेतल्यांत. मानादीक बाप डेन्सिल तुमचे पासो आज आमी देवाक अर्गां दिता. तुमकां उल्हास आनी अभिनंदन तशेंच तुमच्या मुखल्या याजाकी जिविताक आमी सर्व बरें मागता. मानादीक बाप जीवन डिसोजा. मानादीक बाप जीवन डिसोजा दुखी सायबिणीक समर्पिल्ल्या बेळा फिरगजेच्या जॉन डिसोजा आनी आयरीन डिसोजा हांच्या तेगां भुरग्यां पैकी दुसरो. बाप जीवन आनी ताचो भाव जेस्टीन ते जोवळे. सा फिलोमेना कॉलेज पुत्तूर हांगासर आपलें BSW शिकाप संपयल्या उपरांत सांजुजे सेमिनारींत तरबेती जोडणो बाप जीवन आज यासाक जाला. नारावी फिरगजेंत रिजन्सी तशेंच पानीर फिरगजेंत आपली दियाकोनाची सेवा ताणें दिल्या. नाच गितां बरोवची आनी गावची ही ताची तालेंतां. सांजुआंच्या वांजेलांतली हांव आयलां तांकां जिवीत मेळोव म्हणून सुम्याची ही उतरां ताणें आपल्या याजाकी जिविताक प्रेरण सावन घेतल्यान. मानादीक बाप जीवन डिसोजा पासो आज आमी देवाक अर्गां दिता. तांकां उल्हास आनी अभिनंदन पाठयता तशेंच तांच्या मुखल्या याजाकी जिविताक आमी सर्व बरें मागता. मानादीक बाप जॉयल मोंतेरो. मानादीक बाप जॉयल मोंतेरो भाग्यवंत कुर्साक समर्पिल्ल्या ह्या कॉर्डेल फिरगजेच्या विक्टर जॉन मोंतेरो आनी प्रामिळा मोंतेरो हांच्या दोगां पुतां पैकी मालगडो. आवय प्रामिळा मोंतेरो हिणें सांजुजे सेमिनारींत साबार वर्सां वावर आनी सेवा दिल्या. बाप जॉयल सा फिलोमेना कॉलेज पुत्तूर हांगासर आपलें BSW शिकाप संपयल्या उपरांत सांजुजे सेमिनारींत तरबेती जोडणो आज यासाक जाला. ह्या जागाचें सुरविल्लें तरबेतेगर ग्लाडसाम हांगासर ताणें रिजन्सी तशेंच बाजाल फिरगजेंत आपली दियाकोनाची सेवा ताणें दिल्या. संगीत वाजांतरां खेळचीं गावचें आनी बरोवपाचें देणें ताका आसा. सांजुआंच्या वांजेलांतली म्हजी खुशी करूंक न्हय बागार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक म्हणली सुम्याची उतरां ताणें आपल्या याजाकी जिविताक प्रेरण सावन घेतल्यांत. मानादीक बाप जॉयल मोंतेरो पासो आज देवाक आमी अर्गां दिता. तांकां उल्हास आनी अभिनंदन पाठयता तशेंच तांच्या सगळ्या मुखल्या याजाकी जिविताक आमी सर्व बरें मागता. मानादीक बाप लॉयड डिसोजा. मानादीक बाप लॉयड डिसोजा जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पिल्ल्या माडेंत्यार फिरगजेच्या लॉरेन्स डिसोजा आनी रिटा डिसोजा हांच्या तेगां भुरग्यां पैकी निमाणो. सा फिलोमेना कॉलेज पुत्तूर हांगासर आपलें BA शिकाप संपयल्या उपरांत सांजुजे सेमिनारींत तरबेती जोडणो आज तो याजाक जाला. सा मोनिकाक समर्पिल्ली फिरगज कुंबळा हांगासर आपली रिजन्सी तशेंच पोंपई मायेची फिरगज गुरपूर हांगासर दियकोन जावन ताणें सेवा दिल्या. नाटक बरोवचें आनी नटन करचें फोटोग्राफी ही ताची तालेंतां. सर्वेस पर म्हजें खडाप म्हजें खोटें म्हजो सोडवणदार
किर्तन 18 हांतली ही उतरां ताणें आपल्या याजाकी जिविताक प्रेरण सावन घेतल्यांत. मनादीक बाप लॉयड तुमचे बसवतास देवाक आमी अर्गां दिता, तुमकां उल्हास आनी अभिनंदन पठयता. तशेंच तुमच्या मुखल्या याजाकी जिविताक आमी सर्व बरें मागता. मोगाच्यानो सांजू हांव मरी वियांनी एक पोटी अशें म्हणालो, वाटेर वेताना जर म्हाका एक आंज बुडवो आनी एक याजाक भेटलो तर हांव दिंबी घालन पयिल्लें याजाकाच्या हाताचो उमो घेता. पयिल्लें दिंबी घालन हांव याजाकाच्या हाताचो उमो घेता. कित्याक सर्गियासच्या देवाक मिसाच्या आल्तारीर हजार करची सकत एका याजाकाक आसा. मोगाच्या नव्या पांसी याजाकानो असल्या एका बेसांवांनी भरलेल्या जिविताक सोम्यान तुमकां आपयलां आनी आस्तावन तुमी नव्या याजाकी जिविताक पांय तेंकतात. ह्या याजाकी जिवितांत संतोश आनी दादोसकाय भरपूर मापान तुमकां मेळटली. पूण सांगात आस सभा रितीची पंतावानय तुमी फुड करूंक खंडीत आसतली. ह्या तुमच्या मुखल्या मिसावाक तुमकां विसून काण याजाक जावन अभिशिक्त केल्लो तोच सोमी तुमकां राखो आनी सांबाळूं हें आमचें सर्वांचें मागणें. परत ह्या 5 जाणां नव्या याजाकांक आमच्या गवळी बापाचे नांवी, विगार चराल बापाचे नांवी आनी सगळ्या मंगळूर देवपर्जेचे नांवी हार्दिक उल्हास पाठयता. Hearty congratulations and wish you all the best, dear Father Avil, Father Denzel, Father Chivan, Father Choyal and Father Lloyd. Thank you. सोमेस्तांक देव बरें करूं. भोव सोबीत उतरांनी आमच्या नव्या याजकांक बरें मागल्ल्या बाप फ्लेवियन लोबो संजोजे सेमिनरी प्रोफेसर तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आतां नव्या याजका तर्फेन आपली बोगणां उजारूंक फुडें येतात मनादीक बाप जीवन डिसोजा. मंगळूर दिएसेजीचो गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर पीटर पाऊल सल्डाना, निवृत्त गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर अलोशियस पाऊल डिसोजा, विगार जराल भोव मनादीक बाप मॅक्सिम नोरोना, चान्सेलर मनादीक बाप विक्टर जॉर्ज डिसोजा, मोगाळ याजक भावानो, धर्म भयणीनो, आमचे थंय मोग दवरून हे वडतीचे सेरेमनींत भाग घेवन आमचे पसोत मागल्ल्या सर्व भावा भयणीनो, सर्व नव्या याजका तर्फेन तुमकां मोगाचो प्रणाम पठयता. आमकां 5 जण नव्या याजकांक आयचो दीस वर्त्या संतोसाचो, जायत्या वर्सांचे सपन जारी जाल्लो महत्वाचो दीस हो. ना फावो आसच्या आमकां जेजू क्रिस्तान पवित्र सभेच्या मिसावां खातीर त्या लायला. आमचे काळीज आज धन्या देवा थंय संतोसता. आमकां देव पवण्याचे वर्ते देणे दिवन याजकी मिसावांक विंचलेल्या देवाक जावं अर्गां. आमी मंगळूर दिएसेजीक याजक जावंक मौन केल्ल्या वेळार आमकां वर्त्या संतोसान मंगळूर दिएसेजीक स्विकार केल्ल्या तवळसो गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर अलोशियस पाऊल डिसोजा आनी आमकां जतनायेन पळयल्या आमच्या प्रस्तुत गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर पीटर पाऊल सल्डाना आमी हांकां सदांच ऋणी. तरबेतेच्या दिसांनी तांणी आमचेर दाखयलेल्या बापोय सारक्या मोगाक आनी मार्गदर्शनाक आनी आयच्या दिसा आमकां याजकी दिक्षेचो संस्कार दिलेल्या गवळी बापांक देव बरें करूं. आमचे याजकी तरबेतपणांत सांगातपण आनी मार्गदर्शन दिलेले मोन्सिन्योर भोव मनादीक बाप मॅक्सिम नोरोना, सेमिनरीचो रेक्टर जावन आधार दिलेले मनादीक दोतोर जोसेफ मार्टिस, मनादीक बाप रोनाल्ड सेरावो आनी आतांचो रेक्टर मनादीक बाप राजेश रोजारियो, सेमिनरीचे प्राध्यापक, मायनर सेमिनरीचे डिरेक्टर मनादीक बाप सिल्वेस्टर विन्सेंट लोबो, मनादीक बाप विजय विक्टर लोबो, मनादीक दोतोर एंटनी प्रकाश मोंतेरो, तुमचो आमी आभार मानता. तुमकां देव बरें करूं. आमचे दियोकानाचे तरबेते वेळार गवळीक अनभोग जोडूंक मार्गदर्शन दिलेले याजक मनादीक बाप विक्टर डिमेल्लो, मनादीक बाप क्लिफर्ड फेर्नांडीस, मनादीक बाप लिओ लोबो, मनादीक बाप रुडॉल्फ डेसा, मनादीक बाप अनिल डिमेल्लो, तशेंच
हर एका म्हयन्यांत आमकां रेकलेक्शनाक आनी वार्षिक रेतिरेक जोगती मांडावळ घाल्ल्या मानादीक बाप संतोष रोड्रिगस याजाकी दिक्षा घेवंक रेतिरे मुखांत्र आत्मीक रितीन तयार केलेल्या मानादीक बाप स्टॅनी गोवियस आनी आयचे देवसुतेची जबाबदारी घेतलेल्या मानादीक बाप रोहित डिकोस्टा तुमचो सर्वांचो आमी उपकार बावडटाव. तशेंच आयच्या दिसा आमच्या 5 जण नव्या याजकांची वळख करून दिवन आमकां बरें मागल्ल्या मानादीक बाप फ्लेवियन लोबो तुमचो आमी आभार मानताव. आयची वर्दीची सेरेमनी हांगासर जावंक गवळी बापा लागीं परवणगी मागून सर्व रितीन मांडावळ केल्ल्या कॉर्डेल फिर्गजेचो विगार मानादीक बाप क्लिफर्ड फेर्नांडीस असो आनी तांचे सांगाता वावुरलेल्या हांगाच्या याजक भावांचो मानादीक बाप विजय मोंतेरो, मानादीक बाप डेन्झेल लोबोक आनी धर्म भयणींक, फिर्गज गवळीक परिशदेच्या सांद्यांक, गायन मंडळीच्या सांद्यांक आनी तांकां तरबेती दिलेल्या मानादीक बाप रॉन्सन पिंटोक, मिर्न्यामाक, वेदी सेवकांक आनी सहकार दिल्ल्या कॉर्डेल फिर्गजगारांक देव बरें करूं. आमचेर मोग दवरून हे वर्दीचे सेरेमनींत भाग घेतल्या आमच्या विगारांचो, सर्व याजक भावांचो, कुटुंबादारांचो, सैऱ्या दैऱ्यांचो, फिर्गजगारांचो, सेमिनारिस्तांचो, धार्मीक भाव भयणींचो तशेंच हो याजकी दिक्षेचो संभ्रम ऑनलायनीर पळोवन आमचे पसत मागलेल्या आनी हेर रितीन सेवा दिल्ल्या सर्वांचो आमी उपकार बावडटाव. आमी बरे याजक जावन उर्बेन सोम्याच्या मिसावांत वांटेली जायचे आमचे पसत मागात. परत सोमेस्तांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. बाप जीवन तुमच्या दिनवाशी काळजाच्या उतरांक एकलो भुरगो सेमिनारीक हांव सेरवता म्हणल्या तावन वर्दी पर्यांत आनी उपरांत सगळ्या याजकी जिवितान गवळी बापाचो पात्र भोव महत्वाचो आनी वर्तो. आमकां याजकांक आमचो गवळी बाप सर्वस्व. तर आतां आमचो गवळी आमचे लागीं आपणाचो संदेश घेवन फुडें वेतात. मोगाच्यानो उपकार बावडची उतरां येदोळूस आयकल्यांत तरी म्हज्या पाडतीन दोगा तेगांक प्रमुख तरान हांवें उल्लेख करी जैस प्रत्येक जावन आमच्या विगार जेरालांचो, आमच्या चान्सलर बापांचो, मंगळ ज्योतीच्या डिरेक्टरांचो आदलो आनी आतांचो आनी तशेंच हांगाचो विगार बाप, ह्या विगार बापांचो आनी तांच्या सांगाता कोण सकड वावुरल्यात तांच्या समेस्तांचो उरल्याचें नांवां काडल्यान तरी हांचो हांव उल्लेख करता. कित्याक आयच्या दिसाची सगळी राटावळ तांणी माथ्यार घेतिल्ली आनी सकड तराची तयारी तांणी केल्या. म्हाका कांय तांणी त्रास पडचे बरी पळोवनात. हांव काल आयलो वर्द दिली आनी हांवें पाटी येचें. तरी पूण फाटल्या दिसांनी तांकां मेळचें, तांकां विवरसूचें, तांकां समजोवचें, तांच्या सांगाता वेळ करसूचो आमच्या ह्या पाद्रापांनी केला. तो हांव खंडीत विसरना. आनी आज हांगासर आसल्या समेस्त याजकांचो उपकार बावडटा. ह्या नव्या याजकांक एक दैराज. आमच्या दिएसीसींत सुमार 284 जण पाद्राप आसात. तांच्या मेळींत आतां हे 5 जण म्हणटाना 289 जण म्हणटाना व्हड एका कुटुंबाचे सांद येते. देखून ह्या नव्या याजकांक तुमी एका व्हड कुटुंबाचे सांदे कांय भियोवची गरज ना. आमी आसा तुमच्या सांगाता म्हणलें दैरान उतर हांव तुमकां सांगता. तुमी तुमच्या याजक भावांत थंय मोग दाखया, विश्वासीपण दाखया आनी आमची पवित्र सभा वाडच्याक सर तरेचें तुमचो सहकार दियात म्हणून विनंती करता. कोणें सांताक्रुसाची कूर काडून शिकयल्या त्या दिसतावन म्हणजे आवय बापाय तावन, भाव भयणी तावन, पयल्या कुमगाराची दोतोन शिकयलेल्यांक, क्रिस्माची दोतोन शिकयलेल्यांक, इस्कॉलांत आनी इगर्जेन दोतोन शिकयलेलीं कोण आसात तांकां सगळ्यांकी हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. हर एकल्यांनी त्या देवापोवण्याच्या बियाचो पोस केला. आनी तशेंच ताजे उपरांत सेमिनारींत आनी आयताराचें कितें मणियारपण चलयता तवळ रिजन्सी वेळार दियकोनाची सेवा दिता आसतना
ह्या दिसांनी कितल्या सकडांनी याजकांनी आनी लोकांनी कुमोग केल्या ते आमी जाणा. फिरगजी नांवां येदोळू सांगल्या त्या सकड याजकांचो फिरगज लोकांचोय हांव उडास काडटा आनी तुमचो उपकार बावडटां. एक याजक ह्या फुलटांची सांत जावना ताका मेळोना आनी पूण खंडीत जातलो. ए प्रिस्ट इज नॉट इज ओन. एक याजक ताचीच आस्त न्हय. ताणें ताचें हांव मुजेंच म्हणून करूंक जायना. ताणें देवाच्या उतराच्या सावळेकाल जियोंक जाय आनी त्या देवाच्या उतराची सावळी हांचेर पडोवंक जाय. बिस्पाच्या वर्दी वेळार ताचे वयर देवाच्या उतराचो बूक दांपून धरतात. त्या सावळेकाल रावा जाय. तुज्या वयर एक अधिकार आसा म्हूण दाखयतात. तशेंच हांच्या वयर एक अधिकार आसा एक बिस्पाचो. ताचे सांगता पापसाहेब असो पूण ताच्या की वयर खंडीत जावन क्रिस्ताच्या कुर्साचो आनी ताच्या पवित्र पुस्तकाचो पवित्र शब्दाचो अधिकार. देवाक आनी धरणीक भियोन सल पुता म्हणून आमच्या आवय बापायन म्हणचें आसलें. म्हज्या आवयन म्हळां देवाक आनी धरणीक भियोन सल म्हणून केदाळाय. हांगारान बुडानाका. धरण केदाळाय तुका व्हरून भितर ग्रासूंक शकता. देवी तुका केदाळ्या बागोवंक शकता. देखून सत्राई सांबाळ म्हणून सांगिल्लें आसता. देखून आमी याजकांनी देवाक आनी धरणीक भियोन चला जाय आनी देवाच्या लोकांचो मोगी करी जाय. आज ह्या नव्या याजकांक हांवें सांगचें इतलेंच. आज तुमकां दिक्षा दिता आसतना जायते गुर्त वापरल्यात आनी ह्या गुर्तां पैकी थोडे मागणें करचें, विसार करचो, हात दवरून मुखार मागणें करचें, माथ्यार हात दवरचे, तें लावचें, शांतीचो गुर्त दिवचो वा ताच्या पयलें उंडो आनी वायन दिवचें, हे सकड गुर्त आसले ते गरजेचे. पूण हातूंत एक गुर्त म्हज्या हातांच्या मोदें तुमचे हात दामून धरचे. खंयच्याय साक्रामेंतांत वो गुर्त ना. बिस्पाच्या हातां मोदें तुमचे हात म्हळ्यार बिस्प तुमकां रक्षण दिता एका वाटेन आनी तुमी ताका खाल जातात आनी विधेय जाता आनी भास दितात. वय हांव खाल जाता विधेय जाता. म्हाका आनी म्हज्या उपरांत येतल्या खाल जातलोय मान दिताय आनी खाल जातो आनी भास दिताय. वय हांव भास दितां. आज हांगा सांगूंक सुलाभ आनी तुका खंय ट्रान्सफर जाता आसतना आनी ते खंयचें काम दिता आसतना त्या दळा हां जायत करता म्हणून खूब कश्ट जातले. तो वळू आयच्या दिसाचो तुवें उगडास दवरचो. ही भास दिल्या सोम्याक, ही भास दिल्ली सोम्याक ती हांव जारी करता म्हणून. ताच्या विरोध वचनाकात. देवाक आनी धरणीक मात्र न्हय तुमी दिल्ल्या भाशेकी भियोन चला म्हणून म्हजो एक मोगाचो उलो. भियान म्हळ्यार देव बिरांत म्हणटात ती तें बें मोगाचें बें तुमचें थंय सदांच आसूं दी. पवित्र सभा तुमचो मोग करता. येदोळ पर्यंत कितलें पवित्र सभेन दिलां पळया. तुमी सेमिनरी भायर सरले दीस तावन आज पर्यंत पवित्र सभेन कितलें सकड दिलां ताचो सकडोच उपकार बावडून तुमी तुमची जिणी सारूंक. हांव प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा. ह्या 5 जाणांच्या वडिलांचो आवय बापायचो भावा भयणीचो तुमी व्हड मट्टान तांकां तरबेती केल्या. भावार्थ बी रोंबयलां, किरलोंक पळयलां, ताका पोस्ट केला, तुमच्या भुरग्यांचो पोस्ट केला. पवित्र सभेच्या सेवे खातीर तांकां प्रेरण दिलां वचोंक आनी फुडल्या दिसांनी तुमचें मागणें तांच्या सांगात दाळे आसूं दी आनी ह्या भुरग्यांनी तरणाट्यांनी व्हड जावन पवित्र सभेचो अलंकार जावंक, पवित्र सभेचें गन आनी मान जावंक आनी पवित्र सभेक नांव आनी सांत जावंक. कित्याक नजो आमचे पैकी थोडे सांत तशें जावंक सांतीपणाची जिणी भगवंतपणाची जिणी जिवंक देव तांकां फाव करून दी म्हूण सांगून हांगासर आसल्या तुमकां सोमेस्तांक कुमो केल्ल्यांक आनी सकटांक आजार आसलेल्यांक तुमचो काळजांतान उपकार बावडून अखेर करता. देव बरें कर. मोगाच्या तशेंच जाणवाय बरीत उतरां खातीर मोगाळ गवळी बापानो तुमचो आमी उपकार बावडटा. मोगाचो आज नव्या याजकांक आमी उल्हास पाटयले आनी आज तावन आमच्या मागण्यांक तांचे खातीर हर एक दीस मागोवंक आनी तशेंच सगळ्या पवित्र सभे खातीर मागोवंक आमी उलो दिता. मोगाचो आयच्या दिसा हो संभ्रम चलोवंक आदार दिल्ल्या सोमेस्तांचो, गवळी बापांचो, विगार जराल बापांचो, सोर याजक धर्मिकांचो, कोरडेल फिरगज विगार सहायक याजक, गवळी परिशद आनी सर्व फिरगजगारांचो, नवे याजकाच्या आवय बापाय कुटुंबादारांचो आनी जमलेल्या सर्व मोगाच्यांचो, सर्व दानींचो आमी उपकार बावडता आनी देव बरें करूं म्हणटा. हजर जाल्ल्या सोमेस्तांक थंड पिवन आनी तशेंच फळाराची वेवस्था इगर्जेच्या
बैल्या कुशीन ती आसा केल्या तुमी सुमेस्तांनी ती मोगान सेवूंच्याक हांव उलो दितां. आतां आमी सुमेस्त निमाण्या गितांक उबे रावया. सदा असा संकार, सुमी सदा असा संकार. आम्ही वेताव मुखार मुखार, म्हणून उस्वार सभे मुखार. आडवकेत ना जावचे ना देवसारात, सुमी सदा असा संकार, सुमी सदा असा संकार. वेताव सताचे साक्षी जाऊन कोणाची ना परवा, गुटान सांगले पाक्यार तावून परगटल्या सर्वा. ना अडचणी ना दगदोडी, खाना जेवणा सोदत्वार. ना बंदडी ना सलवडी, जाऊन सोना वेगळा सा.
वाळो वेंग मारताय पातक्यांक आराव सुडका दिली सांकळी तुटोवन कुरपा धाडताय सर्गी धांवून दैविक आकुलतीक आमी वंदन करया दैविक आकुलतीक नमन करया दैविक आकुलतीक आमी अर्गां दिवया दैविक आकुलतीक स्तुती करया जेसू तूं सोडवून दात काकुलतीचे रूपले देवान धाडला ते वते देणे जेसू तूं सोडवून दात काकुलतीचे रूपले तुजे दम व्हरता मोग मोगसाणे तुजे दम व्हरता मोग मोगसाणे Thank you.